शिग्गाव कॅन्डिडेट कळकर लाईट घातला विवा जेनिफर विवा बाबूश पुढे मस्त मोबाईल फर्स्ट टाइम तू विन जालोलो आसा बीजेपी कॅन्डिडेट म्हणून. हय हांव थँक्यू म्हणटा आमचे मॅडमींक जेनिफर मनसराक आनी बाबूश मनसराक आनी ऑल्सो आमचे बीजेपी पार्टीक म्हाजेर विश्वास दाखयलो तेंच्यांनी आनी आमकां आनी म्हाजे सगळे लोकांनी म्हाजेर विश्वास दाखयलो आनी आमच्या फाटल्यान सगळे पंच मेंबर आसा म्हाजे सारके बरे हे वावुरपी तेंच्यांनी म्हाका रात थेम दीस म्हणजे टील 12 जायसर काम केलें तेंच्यांनी सारकें आमी 1 म्हयनो लागलेलो पयलींच काम करपाक आनी ही बरी विक्ट्री मेळ्ळी आमकां. टोटल कितले लीड अशें? टोटल लीड आमकां प्लस 3026 अशें आसा लीड. तुका आनी ऑपोजिशन आमी कोणी हें केल्लो सपोर्ट बीन असो? ऑपोजिशन म्हणून आमी पळयना आमचे लोकांक पळयता आमी मतदार आहा न्हू तांकांच पळयता आमी ऑपोजिशन बीन तकलेन घेवनूच बसना आमी आमच्या लोकांचेर जाता तितलो फोकस करता आनी बाबूशाचें हेंच आसा आनी मॅडमीचें हेंच आसा लोकांक ते हें करता तें आमकां ऑपोजिशन बिशन कांय लागना लोक आमचो आमी लोकांचे. आतां फुडले खंयचे काम आतां तुमी आमी जे जिल्लान जितलो फंड आहा न्हू तितलोय आमी तो पंचायतांनी आमी रावन कॉन्ट्रिब्यूट म्हणजे एक रावन काम करतले कितें उणें आहा कितें आहा तें पंचायतीक विश्वासान. आतां नीव कितें आतां खंय पेवर्स घातलेले पळय ताका खूब वर्सां जालीं जावं आनी कितें गटर एक म्हणलेलें आहा तें रिपेर करतले खंय जावं पब्लिकेचे कितें प्लेसीस आहा ते आमी तेजेर लक्ष दितात. ओके एमएलएन म्हणलेलें की फंड सुद्दां जो झेडपी घेता तो कमी येता तेज्या खातीर तो कमीच जाता तेज्या खातीर तुमी कितें उलोवप? आमी तो सगळ्यांक ओवरऑल सगळ्यांक गोंयांत तो मायज दिवचो अशें दिसता म्हाका. खूब जे बारीक बारीक मोठी कामां करूंक मेळटली पळय ती तेतून तुका आमदाराक पासून हेतून हें मेळटा थोडे उरलेले आहा ते आमी करूंक शकता. फुटपाथ आनी गटर सोडले जाल्यार आनी कितें कामां करूंक गेल्यार जायती हें आहा. अंगणवाडी आमी बांदूंक सोदता एक नीव आमचें विजन आहा एक तालिगांव एक बरी अंगणवाडी बांदूंक सोदता आमी जावं आनी कितें खंय हे पब्लीक प्लेसीस आहा न्हू ते जशी देवळां कपेलां जावं आनी कितें आहा ते शिमित्र बीन आसता थंय आमी कितें आनी करूंक शकता अशें ह्या फंडांचो म्हणजे मायज जावं रे फंड कमी आहा. इतली वर्सां तुमचेच जाले फाटले झेडपी काय करूं दिसता पळय आमी आमचे तालिगांव कितें व्हडलीं कामां जाता न्हू केन्नाच आमी ती हें करिना कितें करिना मिडियाक आपोवन हें आपोवन तें करिना आमचें चालूच आसता काम. अंगणवाडी तुमी बांदपाची ना अंगणवाडी तशी आसा आतां पयलेच फावटी हे येयला थॉट येयला तो बांदपाची म्हणून बरी एक जावची अंगणवाडी ते आमी घेतले आतां आमदाराच्या सपोर्टान आमच्या हेच्या ओके एनीथींग एल्स थँक्यू व्हेरी मच तुम्ही आमकां हें केलें. दत्ता प्रसादान सपोर्ट केला हेच्या तुका कितें सांगू ते आय डोंट नो I can't say anything about it. सपोर्ट करूंक ना तेका I can't say anything. पंचायतीक केल्लो मत तुका पंचायतीक केल्लो ना पंचायतीक फर्स्ट 14 ते हे आसलें 14 ओपन सांगलेलें तुका सपोर्ट करता. मेरी क्रिसमस म्हणून हॅपी क्रिसमस तुमकां आनी आमकां क्रिसमसाक 2 दीस हॅपी न्यू इयर. हॅपी न्यू इयर.
आज्ञाला